Tourism Department app-based taxi service Goa Miles have always been opposed and disliked by the taxi owners. First it was the white taxis, and now it is the yellow-black taxis that have expressed its opposition, as the app-based taxi service has open enrollment of yellow-black taxis into it. Here's the story in detail. On Monday, the only app-based taxi service Goa Miles began its new enrollment policy, but the Yellow-Black Taxi Association opposing the said enrollment. They had a meeting in the capital city and said that they are not willing to enroll with the app-based taxi service, alleging that it is a scam and to finish the local taxi business. It has also hit out at the rent-a-bike and rent-a-car service operating in the state. Watch to what they have to say. गोवा ॲप चालू केलेला हा पळय एक महिना आमचो रेट पळयता कस्टमर येता आनी सकयल देंवता आनी डावनलोड करता ते गाडी आपयता आनी आमी कांयच करूं शकना आमी तांकां आडय जाल्यार ते रोखडे पुलिसाक आपयता आमकां म्हणटा भितर दवरता कोलवाळे भितर दवरता म्हणटा 2 दीस सोडिना परमीट सस्पेंड करता म्हणटा लायसन्स सस्पेंड करता म्हणटा म्हणजे आमचें कांयच ना दबाव आमचे पुलीस आमकां हे करता अरेस्ट करता आमची येल्लो ब्लॅक आमी गाडी खंय पिकअप करूं शकना आमकां ते सगळे आडयता आमकां स्टँड दिल्ले आहा ह्या गाडयांक प्रत्येक जाग्याक स्टँड दिला एअरपोर्ट पणजे म्हापशां आमी फक्त ड्रॉप करपाचें परत येवपाचें आमच्या हाजेर पूण हे जे आमकां रेंट बायक येता ती आमकां हे करता वचता रेंट कार येता आमकां कोणाचें येत ना आमी फाटल्या दिसांनी 2 म्हयने पयलीं शॅरिंग चालू केल्ली एअरपोर्ट वचपाक तेजेर अर्द वरांनी बस सुट्टा कदंबा पणजे बस स्टँडाल्यान 100 रुपया घेता पर पर्सन AC बस थंय आमची गेले आमची 5-5 दीस गाडी हालना पणजे इतली आमची उपास पाहिजे जाल्या सगळ्यांक आमी एकठांय करून आमी आयले उलोवपाक हे कितें करपाचें ते गोवा टुरिझमान लेडीज म्हणून गाडी चालू केल्यो कोणाच्यो गाडी आहल्यो खंयचे डिपार्टमेंटाचे नासले ते गोवा टुरिझमान अंडरटेक करून नासले तांकां कोणी गेले ती भायली बॉम्बेची कंपनी तांकां कितले दीस पेमेंटूच दिवंक ना त्या भायल्या वांगडा आमी मिटींग केल्ली खातीर आमी तांकां जॉयन जावपाचे खातीर आमकां परमिटां इश्यू केल्ली आसा स्टँड वायज परमिटां इश्यू केल्ली आसा कॅब आसा पळय तांकां रेंट कॅब बायकाचे तुमकां रेंट काराचे तुमकां खबर आसा जाल्यार आमकां परमिटाचेर स्ट्रिक्टली बरयल्लें आसा तेंच्या की तेंच्यांनी ऑफिस उगडें करचें आनी गाडी थंय तांकां दिवची ते येता आनी स्टेशनाचेर गाडयो दिता करमळे आमी जाल्यार बंद करता आमी आडयता इमिजिएट पुलिसांक कॉल करता आनी तेच्या परमिटाचेर हे वाच म्हणटा हेच्या पयलीं तांकां रोहन कलांगूटकर म्हणून कोण तरी अध्यक्ष आहा तेंचो ताका घेवन आरटीओन सुद्दां आमी मेळ्ळे आरटीओन सांगलें तुमी थंय आनी ते भानगडीक पडनाका म्हणून की तुमी ऑफिस उगडें करता थंय गाडयो दिया रेंट बॅग खंय आसूंक जाय टुरिझम जे एरिया आसा ते रेंट बॅग आसूंक जाय आज टेक एग्जाम्पल आमचो प्रिपेड टॅक्सी म्हापसा आज तेंच्यांनी आख्या गाड्यांचेर रेंट बॅग दवरलेले आहा रेंट कार दवरलेले आहा हे कळ कितें चल्लां काय म्हटलें हां सरकार हेजेर कितें एक्शन काय घेना प्रिपेड टॅक्सी काउंटराचेर रेट लायले आसा पळय एक कॉपी आरटीओच्या ऑफिसान घेतली आसा एक कॉपीचेर आमी करता की आयज आमी आतां डिसेंबर येयलो हॉटेलाच्या भाशेन आयज दुसरी रेट लायना दिवाळीचो तेजी दुसरी रेट लायना आमचो रेट तो काउंटर आसा धरला आहा थंयच पडलेलो आसता सीजन आनी ऑफ सीजन लागना आमकां लागना हॉटेलाची तूं वच आयज 1000 रुपया आसा जाल्यार 5000 जाता ताका कोणाक रेस्ट्रिक्शन ना टुरिझमाचें तेजेर ऑब्जर्वेशन ना. The association has threatened that if their demands are not met, then they would take out their anger in the upcoming elections. Watch. आमचो सारको ठाम विरोध आहा ॲपाचेर ॲप हो म्हणटा तो बंद जावचो आनी आमच्या गोंयकारांक आमचे रायट्स आमकां मेळचे सरकार खंयचो घडटलो ते लोक डिसायड करतले आनी आमी जो सरकार आमच्या वांगडा आसतलो त्या सरकारा वांगडा आमी आसतले. Our video journalist Shyam Chari in Panachi.